semua kerta semia tu ka ergani tania tu semua kerta semia tu ka ergani tania tu semua kerta tu ka ergani tha muso somi mon ma nun kena tu semua kerta tu ka ergani tha muso somi mon ma nun kena muja sonia muja deva muja sonia muja deva muja sonia muja deva muja sonia muja deva Alleluia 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 Moja somia, moja deva, moja somia, moja deva. Alleluia, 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 Alleluia. Somia, Rupa
म्हज्या सोम्या, म्हज्या देवा, ह्या वेदीचेर ह्या उंड्या रुपार हजर जाल्ल्या म्हज्या गवळ्या, म्हज्या इश्टा, म्हज्या सांगात्या जेसू, परत तूं तुजी दैवीक काकुळत दाखोवन तुजे काकुळतीचें काळीज आमचेर तें परतून एक उंड्याचो रूप घेवन हांगासर आयलोय आमकां मेळोवंक, आमकां परतून तुज्या त्या काकुळती तें वण हाडूंक, तुज्या त्या खाडवळाच्या गायांत आमकां एक करूंक. जेसू तूं हांगा आयलाय. आमी तुका नमस्कार करता, आमी तुका प्रणाम करता, आमी तुका स्वागत करता, वंदन करता, तुका प्रणाम करता. सोम्या, आमकां मेळोवंक आयिल्ले आमच्या धन्या, स्वागत तुका, प्रणाम तुका, अर्गां तुका. जेसू, अर्गां तुका. ह्या वेदीचेर धव्या उंड्या रुपार हजर आसल्या आमच्या जेजूक आपली काकुळती ह्या संवसाराक दाखयल्या आमच्या धन्याक एक नदर आमी घालया. पळोवंक धवसो उंडो आमकां दिसता जाल्यार ह्या उंड्या फाटल्यान लिपोवन आसा ताचें मोगाचें काळीज. ह्या उंड्याच्या रुपार लिपोवन आसा रक्ता घामान बुडलेलें ताचें मुखामळ. ह्या उंड्याच्या फाटल्यान लिपोवन आसा कांट्यांचो मुखट स्विकार केल्लें ताचें मस्तक. ह्या उंड्या रुपार लिपोवन आसा भाल्यांत फापसायिल्लें ताचें कडवळ. ह्या उंड्या रुपार लिपोवन आसा कुरसायिल्ली ताची कूड. आपणाकच मोडोन आमचे खातीर समर्पीत केल्लो जेसू आमचे मोदें हजर आसा. आमकां मेळोवंक म्हूण तो आयला. परत ताची दैवीक काकुळत आमचे थंय प्रकट करच्याक तो आयला. कोरिंतकारांक बरयल्लें दुसरें पत्र पाऊल सांगता जेजून सांगिल्ली उतरां आमकां ताची कृपा आमकां आसल्यार पुरो. माय ग्रेस इज सफिशियंट फॉर यू. ताची कृपा सदांच आमचे थंय आसा. दैवीक काकुळत जावन आमचे थंय वाळटा. सदांच तो आमकां पळोवंक आशेता. ताचेर नदर घालूंक तो आमकां आपयता. आमी आयल्या आज ताच्या दारार ताका मेळोवंक म्हणून ह्या पवित्र सुवातेर ताचें दर्शन घेवंक, दैवीक काकुळतीचें दर्शन घेवंक म्हूण आमी आयल्या. काकुळतीचो राय आमचो सोमी जेसू ह्या उंड्या रुपार ताजी काकुळतीचो शिवर आमचेर घालून आसा. मनशा सैबाची जाल्ली आमी आमच्या मनशा सैबाच्या दोळ्यान ही काकुळतीची नदर आमकां दिसची ना. पूण भावार्थाच्या दोळ्यान आमी पळयल्यार धराळ मापान यथेश्ट वांट्यान काकुळतीचो शिवर आमचेर देंवसो आमकां दिसून येता. तर आज आमी उलो मारया त्याच जेजूक ताचें दर्शन दिवच्याक, ताची कृपा आमकां दाखोवच्याक आयल्या हांव सोम्या तुज्या दारार म्हणून हें गीत हें भजन आमी गावया आनी आमचें काळीज ताका समर्पण दिवया. आमची बोगणां आमची सिंतिमेंतां ताच्या मुखार दवरया. सोम्या, आमी तुजे मुखार आयल्या तुजें दर्शन घेवंक. कोणा लागीं वचूं सोम्या? आमी सांपेद्रोन सांगिल्लीं उतरां तुजे लागीं आसात उतरां सासणीक जिवीत दिवची. त्या सासणीक जिविताचें उतर आमी आयकोंक आयल्या. सोम्या, तुजें दर्शन घेवंक आयल्या. तुजें दैवीक दर्शन घेवंक आमी आयल्या. तुज्या दर्शनांत हांव न्हू सुफळ जावंक, भागी जावंक, संपूर्ण जावंक, खरें जावंक आमी आयल्या. तुज्या काकुळतीच्या शिवरांत पवित्र जावंक आमी आयल्या. सोम्या जेजू, तुजें दर्शन आमकां दी. तुज्या दारार आयल्या सोम्या, दर्शन दी सोम्या, दर्शन दी सोम्या. आयल्या तुझ्या दारार दर्शन दी
सोम्या उदार आयल्या तुझ्या दारात दर्शन दी सोम्या उदार आयल्या तुझ्या दारात दर्शन दी सोम्या उदार आयल्या तुझ्या दारात दर्शन दी सोम्या उदार बिंबे आयल्या तुझे मुखार हाडला मोग सांकाळचा रूपार बिंबेर आयल्या तुझे मुखार हाडला मोग सांकाळचा रूपार बिंबेर आयल्या तुझे मुखार हाडला मोग सांकाळचा रूपार बिंबेर आयल्या तुझे मुखार हाडला मोग सांकाळचा रूपार आयल्या तुझ्या दारात दर्शन दी सोम्या उदार आयल्या तुझ्या दारात दर्शन दी सोम्या उदार सोम्या तुझे दर्शन घेवंक आयले हांव सोम्या तुझ्या खाकुळतीच्या नदरेंत आमचेर तुजी दयाळ दिश्ट पळोवंक आयले हांव तूं तुज्या मोवाळायची दिश्ट आमचेर घालतना सोम्या आमचे काळीस तुज्या मोगान पेटता
आमकांच तुका समर्पूंक म्हण आयले हांव सोम्या. हर एक दीस तूं आमच्या सांगाता आसाय, आमची राखवण तूं करताय, आमकां सांबाळताय, पोसताय. ह्या तुज्या सर उपकारांक आमी अर्गां दिता आसतना सोम्या आज परत आमकांच तुका समर्पून दिता हांव. आमच्या जिणयेंत आसले हर एक घडीतां, आमी करची हर एक कामां, आमचो वावर, आमच्या जिणयेचो शेवट, आमचे कुटुंबाचे सांदे सर्वस्व सोम्या तुका समर्पून दिता हांव. तुज्या हातांत आमी आसता आसतना सोम्या संपूर्ण भद्रती आमकां मेळटा. तुज्या गोपांत आमी आसता आसतना कसलेंच भिरांत आमकां ना, कित्याक तूं जावन आसाय आमचें खोटें, तूं जावन आसाय खडाप सोम्या. आनी ह्या खडपाचेर सोम्या आमचे जिणयेचें बांदप आमी बांदूंक आशेत हांव देखून तुजे लागीं आयलें हांव. तूं सोडवोनदार सोम्या. सोडय आमकां ह्या संवसाराच्या पासांतली, ह्या संवसाराच्या आशयांतली, ह्या संवसाराच्या वडण्यांतली आमकां तूं राख सोम्या. सदांच तुजें मुखामळ सोदच्याक, तुजी दैवी कृपा सोदच्याक, तुजी काकुळत अनुभव करच्याक सोम्या हांवें सदांच म्हजें काळीज उक्तें धरूंक म्हाका तयार कर. आमची जबाब आमी तुका समर्पित हांव. आमी तुका समर्पित हांव. सोम्या आमचें सगळें जिवीत आमी तुका समर्पित हांव. आमी करचो दिसपडतो वावर, आमी तुका समर्पित हांव. आमचें कुटाम, आमी तुका समर्पित हांव. आमच्या कुटुंबांतले हर एक सांदे, आमी तुका समर्पित हांव. आमचें बिडार, आमी तुका समर्पित हांव. आमच्या भुरग्यांनी शिकचें शिकाप, आमी तुका समर्पित हांव. आमच्या भुरग्यांनी करचो वावर, आमी तुका समर्पित हांव. आमच्या मलगड्यांचे कश्ट, आमी तुका समर्पित हांव. आमच्या पुर्वजांचें एकसुरपण, आमी तुका समर्पित हांव. आमचे सर्व कश्ट अकांत, आमी तुका समर्पित हांव. आमचे सैर सांबारचो लोक, आमी तुका समर्पित हांव. आमच्या भोंवतणी आसचे हेर धर्माचो लोक, आमी तुका समर्पित हांव. आमी दिसपडते करचे मागणे, आमी तुका समर्पित हांव. आमचे फिरगस कुटुंबां, आमी तुका समर्पित हांव. आमची धियेसीज, आमी तुका समर्पित हांव. आमचो गवळी बाप, आमी तुका समर्पित हांव. आमचे सर्व याजक, आमी तुका समर्पित हांव. आमच्या मध्ये आसची सर्व धार्मिकांक, आमी तुका समर्पित हांव. आमच्या मध्ये आसची तरणाट्या भुरग्यांक, आमी आमी तुका तुका समर्पित समर्पित हांव. हांव. आमच्या मध्ये आसच्या सर्व युवा जणांक, आमी तुका समर्पित हांव. तांणी हातीन घेतिल्ली सर्व योजना, आमी तुका समर्पित हांव. आमचे हे रेतेर मंदिर, आमी तुका समर्पित हांव. हांगासर आमी चलोवची सर्व रेतीऱ्यो, आमी तुका समर्पित हांव. आमच्या घरांत सरची सर्व मागणी, आमी तुका समर्पित हांव. आमी तुज्या खातीर करचो तो त्याग, आमी तुका समर्पित हांव. आमचें काळीज, आमी तुका समर्पित हांव. आमची पातकां, आमी तुका समर्पित हांव. आमचें ल्हानपण, आमी तुका समर्पित हांव. आमचें एकसुरपण, आमी तुका समर्पित हांव. आमच्या मध्ये आसची सर्व पिढा, आमी तुका समर्पित हांव. आमचे मध्ये आसचे सर्व आस्पत्र्यो, आमी तुका समर्पित हांव. तांतून सेवा दिवचे सर्व दाक्तेरांक आनी नर्सांक, आमी तुका समर्पित हांव. आमचे मध्ये आसचे सर्व पिडेस्तांक, आमी तुका समर्पित हांव. आमच्या संवसारांत आसची सर्व पिडा शिडा, आमी तुका समर्पित हांव. आमचे सर्व आर्थीक समस्ये, आमी तुका समर्पित हांव. आमच्या मोतीचें असमाधान, आमी तुका समर्पित हांव. आमची मानसीक पिडा, आमी तुका समर्पित हांव. आमचे मध्ये वाट चुकोन गेल्ल्या व्यक्तींक, आमी तुका समर्पित हांव. तुका वळखनातल्या सर्व व्यक्तींक, आमी तुका समर्पित हांव. देव ना म्हणून इगर्ज सांडून गेल्ल्या सर्व लोकांक, आमी तुका समर्पित हांव. भावार्थ सांडलेल्या सर्व भाव भयणींक, आमी तुका समर्पित हांव. काजारी जोडें सोदून आसच्या युवक युवतींक, आमी तुका समर्पित हांव. भुरग्याचें देणें आशेवच्या सर्व दंपतींक, आमी तुका समर्पित हांव. कश्टतल्या सर्व लोकांक, आमी तुका समर्पित हांव. मरणाच्या रिस्केर आशिल्ल्या सर्व लोकांक, आमी तुका समर्पित
समर्पिता हांगासर आयिल्ल्या सर्व तुझ्या भुरग्यांक आमी तुका समर्पिता तांचे काळजांत आसले सर्व तेसावां आमी तुका समर्पिता तुजे मुखार तांणी हाडिल्ली सर्व प्रार्थना आमी तुका समर्पिता तुजे तें तांणी दाखोवचो मोग आमी तुका समर्पिता तुजे खातीर लोकां तें तांणी दाखोवचें उदार मन आमी तुका समर्पिता हांगासर वावर करच्या सर्व वॉलंटियर्सांक आमी तुका समर्पिता हांगासर आसच्या सर्व याजकांक आमी तुका समर्पिता आमकां देवाची वळख तुजी वळख दिवच्या सर्व याजकांक आमी तुका समर्पिता तुजें उतर परगट करच्या सर्व लोकांक आमी तुका समर्पिता संवसाराच्या पोंताच्या सर्व इगर्जांक आमी तुका समर्पिता संवसाराच्या पोंताच्या सर्व कातोलीक धर्म भाव भयणींक आमी तुका समर्पिता कश्टांतल्या सर्व लोकांक आमी तुका समर्पिता प्रत्येक तरांत आपल्या भावार्था खातीर कश्टांच्या आमच्या भाव भयणींक आमी तुका समर्पिता हिंसाची वाट धरलेल्या सर्व भाव भयणींक आमी तुका समर्पिता पेल्याचो जीव काडूंक सोदतेल्या सर्व भाव भयणींक आमी तुका समर्पिता भाव बांधवपण सांडलेल्या लोकांक आमी तुका समर्पिता वेगळासर जाल्ल्या सर्व कुटुंबांक आमी तुका समर्पिता विंगड जाल्ल्या सर्व दंपतींक आमी तुका समर्पिता काम नासतना वळवळच्या सर्व लोकांक आमी तुका समर्पिता पावस नासतना कश्टांच्या लोकांक आमी तुका समर्पिता उदकाक आशेवच्या ह्या पृथ्वेक आमी तुका समर्पिता मोगाळाचे सर्वस आमी तुका समर्पण दिता तूं जावन आसा एका कुळतीचो राय तूं जावन आसा एका कुळतीचो सागर सोम्या आज तुज्या काकुळतीत हांव आमी तुजी दया आशेवन आयल्या तुज्या कडवळांतावन तें दयेचें किर्ण आमचेर फांकय सोम्या तुज्या कडवळांतावन वाडलेलें तें उदक तशेंच रगत आमचेर पडों सोम्या आनी आमी नितळ जावं सोम्या आमी पातकी आमी सबार पोवटी तुज्या विरोध केल्या सबार पोवटी तुका दुखयलां तुका नेगार केला आमच्या अस्कतकाये वरवीं आमी तुजे तावन पयस जाल्या देवा बापा आमच्या सर्गींच्या बापा तावन आमी आमचो संबंद मोडन काण गेला आज सोम्या आमच्या सर पातकांचें बोगसाणें मागता तुजी काकुळत आमचेर मागता सोम्या तूं जावन आसाय काकुळतीचो राय आमची पातकां मेजिनाय बगार केदाना आमी तुजे लागीं धांवून येता म्हूण तूं राखोन आसताय आज तुजे लागीं धांवून येता सोम्या तुजी काकुळत आशेवन येता हांव सोम्या तूं काकुळतीचो सागर आमचे अपराध दुनखाण आमकां तूं नितळ कर आमी गावयांक गीत काकुळतीचो तूं सागर अपराध म्हजे तूं काड नितळ म्हाका कर काकुळत म्हजी कर ये देवा काकुळत म्हजी कर ये देवा Kakultiso tu saku अपराध मुझे दून काट नितळ म्हाका कर ही माप्रा संगवक काकुळत म्हजी कर देवा काकुळतीचो तूं सागर अपराध मुझे दून काड नितळ म्हाका कर भीमा प्रासंड म्हजी कर देवा काकुळत म्हजी कर देवा काकुळतीचो तूं सागर अपराध मुझे दून काड नितळ म्हाका कर भीमा प्रासंड तुकी सारी सत्या काळजाच्या
काकुळत मोजी कर देवा काकुळती सोतो अपराध मोचे धुवन काड नितळ म्हाका कर विमा प्रास्तर नवो कर जेसू कितलेशे फावटी तुका दुखयलें जाल्यार तुवें म्हजेर अपराध मांडूंक नाय. स्त्रिये कोणी तुका फातर मारूंक रावलो ना गी ना सोम्या म्हणाली ती. तर हांवें तुजेर अपराध मांडिना. वस आनी मुखार पातक करिनाका. कोणाचेरच अपराध मांडिनाय सोम्या तूं. कितले फावटी तुका दुखयले री कितले फावटी तुका कुडसार मारल्या री. दयाळाय काकुळत शिवाय तुज्या तोंडान थावन दुसरी उतरां सरानांत. तुज्या काळजान थावन बोगसणाचें ते किरणां सोडन दुसरी खंयचींच किरणां दिसानात सोम्या. काकुळतीचो सागर तूं. तुजी काकुळत आमच्यान समजूंक जायना सोम्या. विचित्र ती अपरिमीत ती लेख करूंक जायना तसली. त्या काकुळतीच्या माथ्यांत सोम्या सदां काळ जियोंक त्या काकुळतीच्या माथ्यान सदांच हांव एक जावन रावूंक तुज्या त्या काकुळच्या किरणांत म्हाकाच हांवें लिपोवंक सोम्या. हांव आयल्या दन्या संवसाराची आशा सांडून आयल्या सोम्या. काकुळत म्हजी कर काकुळत म्हजी कर. एक निर्मळ काळी रोसंदी नवो आत्मो मोजे भितर घाल. उल्हासाचो नाद म्हाका परत आयकोंक दी. सडवणेचो संतोष तीर सांभाळ. काकुळत मोजी कर देवा काकुळती सोतो सागो अपराध मोजे धुवन काड नितळ म्हाका कर हिमा प्रासड नवो कर. काकुळत मोजी कर देवा काकुळती सोतो सागो अपराध मोजे धुवन काड नितळ म्हाका कर हिमा प्रासड नवो कर. सोम्या जेसू तुजो काकुळत तुवें म्हजेर भरपूर मापान वतलाय. तुजो मोग भरपूर मापान तुवें आमकां दाखयलाय. ताचो नियाळ आमी येदोळच केला सोम्या. तुवें आमकां दुलय परतून दुलय हिमा परास चड धवें आमकां केलें देखून तुका आमी अर्गां दिता सोम्या. आज तुका अर्गां दिता सोम्या. तुज्या काकुळतीच्या शिवरान तुवें आमकां नितळ केल्या पासून आज तुका अर्गां दिता सोम्या. ह्या तुज्या काकुळतीचे मंदिरांत जायते फावटी तुजो काकुळतीचो अनुभव तुवें आमकां दिल्ल्या पासून हजारांनी लोकांनी सोम्या हांगासर येवन तुजे थंय आपले माथे तेंकलेल्या वेळार तुज्या पांयां तळ्या आपले माथे तेंकून मागलेल्या वेळार सोम्या तुजे काकुळतीचो शिवर भरपूर मापान तुवें वतलाय सोम्या. आनी देखून आमी तुका अर्गां दिता. आयच्या दिसा प्रत्येक सावन सोम्या तुका अर्गां दिता तुज्या त्या दैवीक काकुळते पासून. हांगासर ह्या रेथीर मंदिरांत सोम्या तुवें आमचे थंय दाखयल्या सर बऱ्यापणा पासून आमी तुका अर्गां दिता. आनी प्रत्येक तरान मागता सोम्या. आज आमच्या लागीं कोणें मागोवंक सांगला तांचे पासून जायतो लोक माध्यमाद्वारे
आज तुझे हे बलिदान फळोवन आसात. जायतो लोक माध्यमाद्वारे सोम्या तुजे काकुळतेक महिमा दिवन आसात. सोम्या तुझ्या पांयां पडून विनंती करता. सोम्या हांगासर जमलेल्या ह्या तुझ्या भुरग्यांक आनी माध्यमाद्वारे तुझे ते एक जावन आसच्या सर्व तुझ्या भुरग्यांक सोम्या ह्या वक्ता आपण तांच्या काळजांत तुझ्या दैवीक काकुळतीचो शिवर फांकय. सोम्या तुझ्या पवित्र आत्म्याचो शिवर तांचेर फांकय. सोम्या तांच्या काळजांत तुझ्या मोगाची ऊब ती बगोंदी. खंयसर ती आसात, खंयच्या गांवांत ती आसूं दी, परगांवांत ती आसूं दी. सोम्या ह्याच वक्ता ती हांगासर आमच्या सोबे हे स्पिरितांत तुका महिमा दिवन आसात. सोम्या आपड तांकां, आपड तांचे काळीज. सोम्या तांची पिडा शिडा तूं पयस कर, तांचे कश्ट तूं पयस कर, तांची सर्व मागणी तूं आयक. सोम्या तांच्या जिणयेंत आसले काळे मोड तूं पयस करन, सावळी तांच्यान तांचे तावन पयस करन. सोम्या उजवाडाची किरणां सदां काळ तांच्या जिणयेंत वाळोवन दी. सोम्या तुझ्या दैवीक काकुळतीचेर पात येवन सोम्या ती तुजे लागीं धांवून येवन आसात. सोम्या तुज्या काकुळतीचो शिवर तांचेर घाल. सोम्या तुज्या उजवाडाची किरणां तांचेर घाल. सोम्या आनी सदां काळ तुज्या जिवनपणाचो संतोष तांच्या जिणयेंत प्रकाश पर्यंत जावन उजवाड हाडून दी. तुज्या उजवाडाचो स्पिरीट तांचे थंय सदांच दिसोवन दी. सोम्या धाड तुजो पवित्र आत्मा आमचेर, आमा सुमेस्तांचेर. सोम्या हांगासर एकठांय जाल्यार तुज्या भुरग्यांचेर सोम्या फात्यणेन भावार्थान ही तुजी भुरगीं तुज्या थंय आयल्यान. सोम्या कित्याक तूं आजपणसो राय, तूं मात्र एक आमकां आसरो, तूं मात्र एक आमकां दारो वाटो, तूं मात्र एक आमकां वाट, तूं मात्र आमच्या जिणयेचें सत, तूं मात्र आमच्या जिणयेक प्रेरण म्हण समजून. सोम्या आमी तुजे लागीं आयल्या. ह्या तुज्या भुरग्यांचेर तुजी दयाळेची दिश्ट घाल. सोम्या काकुळ तांचेर जावंकय, पवित्र आत्मा तांचेर धाड. सोम्या आनी तुज्या पवित्र आत्म्यान भरून सदां काळ तुजे थंय एक जावन तुज्या मुखांत एक जावन जियोवचे प्रेरण सकत उजवाड तांचेर फांकय. ये पवित्र आत्म्या, ये पवित्र आत्म्या, ये पवित्र आत्म्या आमच्या देवून ये. पवित्र आत्म्या कृपे सागोरा आमचेर तूं देवो. सर्व उबी रावया. आमचेर तूं देवोन ये. पवित्र आत्म्या कृपे सागोरा आमचेर तूं देवोन ये. आमचेर तूं देवोन ये. तुझी कृपे देणी, लाभोय आमकां तुझी कृपे देणी. बोळादीक रामची हस्तची नी, बोळादीक रामची हस्तची नी, बोळादीक जिणी. पवित्र आत्म्या कृपे सागोरा आमचेर तूं देवोन ये. आमचेर तूं देवोन ये. पवित्र आत्म्या कृपे सागोरा आमचेर तूं देवोन ये. आमचेर तूं देवोन ये. उपमांची कामी माया मोगान, कुटुंबांची कामी माया मोगान. लालेन म्हाका लाभय तुजी कृपा, लालेन म्हाका लाभय तुजी कृपा, लाभय तुजी कृपा. पवित्र आत्म्या कृपे सागोरा आमचेर तूं देवोन ये. आमचेर तूं देवोन ये. आमचेर आत्म्या कृपे सागोरा
आमचेर तूं देवोन ये आमचेर तूं देवोन ये एकवट आमचो सदांच वाडयसर एकवट आमचो सदांच वाडयसर ओबिसाबा बांदूं आदारला भय ओबिसाबा बांदूं आदारला भय आदार तुजो लाभय पवित्र आत्म्या कृपे सागोरा आमचेर तूं देवोन ये आमचेर तूं देवोन ये पवित्र आत्म्या कृपे सागोरा आमचेर तूं देवोन ये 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 हालेलुया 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 ये पवित्रत्वेन तुझ्या कृपेन तुझ्या बळान तुझ्या सत्तेन तुझ्या वैभवान तुझ्या बळान तुझ्या साथेने तुझ्या बारा फळांनी ये पवित्रत्वेन आमचेर ये सोम्या ये तुझ्या कृपेन तुझ्या बळान तुझ्या सत्तेन या भुरग्यांचेर सोम्या तुझी सकत दाखय तुझ्या साथ देण्याच्या बळान तुझ्या कृपेन ती बरोवन सोम्या सदां काळ तुझ्या कृपेची देणी तांच्या जिणयेंत सदांच वस्ती करून दी माया मोगाची पिडां तांची कुटुंबां ती जावं दी तांच्या कुटुंबांत आसली सर पिडा शिडा सर वायट पण वचूं दी सोम्या भुरगीं नातिल्यांक भुरग्याचे देणे तूं फावो कर पिडेंत वळवळतल्यांक पिडेंत पयले तूं भलायकी दी फावो कर कॅन्सरांत एड्सान वळवळतल्यांक सोम्या संपूर्ण रितीन तूं बरें कर कितलींशीं जाणां आस्पत्रेंत वळवळून आसा सोम्या आज तांकां तूं बरी भलायकी दी सोम्या तुज्या कृपेचो शिवर फांकय सर्व आपल्या जिणये संगाती सोदून आसल्यांक सोम्या काम सोदून आसल्यांक बरें काम तूं फावो कर तांच्या जिणयेंत बरें संगाती सोदून आसल्यांक संगाती फावो कर सोम्या शिकोवंक बरी गिन्यान मोत आमच्या भुरग्यांक दी तांचो फुडार बांदून हाडूंक जाय आसली कृपा तूं तांकां फावो कर आमच्या युवा जाणांक केदांच काळोखाची वाट धरनासतना उसवटाच्या वाटेन चलोवंक तांकां कृपा दी उतर प्रयाच्या आमच्या आवय बापायक आमी कितें सानी नासतना मोरा पर्यंत तांच्या सांगाता जियोवचे बाग तांकां मोगान पळोवचे बाग आमकां फावो कर आमकां तूं आपड आमकां तूं नवें कर आमकां तुज्या स्पर्शन भर पवित्रात्म्या ये पवित्रात्म्या हालेलुया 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 तुझ्या आत्म्या तुझ्या आत्म्या दार तुझ्या आत्म्याक आमचे जेजू धाड तुझ्या आत्म्याक धाड तुझ्या आत्म्याक धाड तुझ्या आत्म्याक आमचे पवित्रात्म्या ये पवित्रात्म्या ये पवित्रात्म्या ये पवित्रात्म्या आमचे दयेन ये पवित्रात्म्या ये पवित्रात्म्या ये पवित्रात्म्या आमचे ये पवित्रात्म्या आमचे Thank you, Jesus. Praise you, Jesus. ये पवित्रात्म्या आमचे Hallelujah, hallelujah, hallelujah. दैविक काकुळत आमच्या मध्ये आसा आमच्या कडवळ आपल्या कडवळान ताणें आमकां लिपयलां भरपूर मापान ताची काकुळत आमचेर ताणें वतल्या आज आमी ताच्या संतोषान भरल्या तर ताका परत आमी आराधन करन ताचे तावन आमच्या जिणयेक जाय आसलें बळगटाय ह्या बेसावांद्वारी आमी स्विकार करया हे देवडा सक्रामेंता
Spirita, Spirita, semasemi dapat. प्रार्थूया. ये देवा विचित्र सक्रामेंता खाल तुझ्या कष्टांचो उगडास तुवें आमकां सोडलाय. तुझ्या सडवणेचो फळ सदांच आमचे थंय आमी बोगा सारको. तुझ्या कुडीच्या आनी रक्ताच्या पवित्र मिस्तेरांक आमकां मान करूंक दयेन फावो कर. आज तुजें आराधन करच्या, तुज्या कैवीक काकुळतेक मैम्या दिवच्या सर्व लोकांक तुजी काकुळत भरपूर मापान सदांच मेळो आनी तुजे काकुळतीच्या स्पर्शान संतोषपरीत जीवन तांकां सदांच फावो जावं. तूं जियेताय आनी रास करताय ससनाच्या ससना. आमेन.